गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय चॅनल. तुमचं कशें हाय? आमी सगळीं बरी हाय. सो फ्रेंड्स, आतां 9:30 जाले आनी पिवपा वयता. लेट जालो म्हाका मातसो आनी बाबूय उठलो हा, रडटा तो हांव वयता म्हण मामी तेका. सो आयज आमची चाय न्हू फ्रेंड्स, चाव केल्या आनी दाखयता तुमकां. सो फ्रेंड्स, इथं चायेक आयज आमगे चाव आनी हेचे पोळे केले फ्रेंड्स. सो पोळे आनी चाव. सो फ्रेंड्स, इथं आतां हांव आनी भयण न्हू ग्रोसरी शॉपाचे वयताय, थोडेशे सामान हाडपा वयताय फ्रेंड्स. घरा कितें लागत तें हाडपा वयताय ग्रोसरी आनी मागीर स्कुला वयतलीं हाडपा भुरग्यांक. आनी हांव आनी भयण वयताय दोगांय शॉपाचे वयताय. मागीर मेळटा तुमकां. सो फ्रेंड्स, हांवें शॉपिंग केलें, मॅक्सना केलां आनी आमकां थिंग ऑफर बी मेळ्ळा. सो आमगे हिंगा बोगलेरो हा आमकां आनी जालें आमगे शॉपिंग. हेचें हांवें घेयलां कितें कितें जाय तें म्हाका आनी हेचें आतां आमी भायर सरताय घरा वचपाक. दाखयता तुमकां फ्रेंड्स हांवें कितें कितें हाडलें घरा पळयता आनी दाखयता. ओके फ्रेंड्स. सो फ्रेंड्स, तुमकां दाखयता हांवें कितें कितें हाडलें तें. आनी आमी न्हू मॅक्सना गेलोलीं आनी थिंगसा आमी शॉपिंग केलां थोडेशें. तुमकां दाखयता हांवें कितें कितें हाडलें हाडलें मॅक्सनासान हाडलें आनी थिंग आमी गेलो न्हू शॉपिंग करपाक. तुमकां दाखयता सगळें कितें कितें हाडलें. शिमो बाबा एक एक कोन्न दाखय आं. ओके, चोकोज हाडलें आनी हे आमगेलें गुड लायफा मिल्क तें आमकां ऑफरां मेळ्ळा फ्रेंड्स. तुमकां हांव सांगता मागीर ऑफर म्हाका कितें कितें मेळ्ळें तें आनी कितू कितू पळय तें. सो हेचे क्रॅकर्स, क्रॅब क्रॅकर्स म्हूण आहाय ते फ्राय करून खावपाचें बरें लागताय. सो दुसरें दाखय रे बाबा. ऑयल, फॉर्च्यून ऑयल हाडलां आनी हेजे हल्दी पावडर, मागीर हेचो याकूल हाडला पिवपाक आनी हे ऑनियन हाडला. सो ऑनियन पासून ऑफरां मेळ्ळा फ्रेंड्स. तुमकां हांव मागीर सांगता ऑफरां कितें कितें मेळटा तें. आनी हेचे पोटेटो चिप्स बिस्कीट. ओके, आनी हे पोटेटोय बी म्हाका ऑफरां मेळ्ळे, हांव सांगता तुमकां. ओके, आनी हेचे दाखय बाबा. ही न्हू चिकन पॅटी बगराची आं आनी बाय वन गेट वन फ्री हा ऑफर आहा तेजेर. पूण हांवें एकू हाडलां. तुमकां सांगता हे हाफ रेटीन पोटा फ्रेंड्स. एक घेल जावन दोन घेल जाल्यार तुका एक ऑफराचें मेळटा, म्हणजे बाय वन गेट वन फ्री. सो हेचे 2 डेरी मिल्क हाडले दाखय. ओके, आतां दुसरें दाखय रे बाबा. आनी गुड डे बिस्कीट आनी कितें हाडलें तें दाखय बेगी बेगी कितें कितें हाडलें तें आमकां. आमगे सगळे फ्रेंड्सांक दाखय कितें कितें हाडलें तें आमी. हेचो व्हील हाडला बेश्टो रोप धुवपाक. चाय पिठो हाडला सोसायटीचो. रवा आमकां चड लागता फ्रेंड्स आनी हो ऑफरां मेळ्ळा म्हाका. तुमकां सांगता हांव कितें कोण म्हाका ऑफरां मेळ्ळा तो. दुसरो दाखय. टूथपेस्ट, कोलगेट. ओके, आनी हेरिटेज रायस, बिरयानी रायस आनी हेचो कॅचअप किसनाचो. आनी कितें हाडलें बाबा. मॅगी नूडल्स सगळ्यांगे फेवरेट. आनी ऑनियन आमकां ऑफरां पडला फ्रेंड्स. चोय ऑनियन आमकां ऑफरां पडला. शॅम्पू आनी वॉट एल्स. आनी आशीर्वाद आटा आनी चे बिस्किट्स. हेचे आनी बिस्किट्स विटा मॅरी आमगे फेवरेट. हे आमगे फेवरेट विटा मॅरी. आनी कितें रे बाबा. मॅगी, वॉट एल्स. आनी कितें बिस्कीटचे सगल्यो. हेचे बिस्कीट चायको खावपाक जाय पडटाय न्हू सगल्या. आनी हेय बी गुड लायफ दुदा टेट्रा ऑफरां पडला. रेड चिल्ली, ग्रीन चिल्ली सॉस हाडलो. साबण हाडले डेटॉल. आनी हेचोय नूडल्सां चड हाडलें. आमगे नूडल्स खावपाक चड जाण आहाय. आनी हेचे बीम हाडले साबण. आनी कितें हाडलें. बटर हाडला, अमूल बटर. चीज हाडला ब्रिटानियाचो. आनी चिली, ग्रीन चिली सॉस. आनी भितर दवरलेलें फ्रेंड्स थोडें. सो तें हेचे मॅगी क्यूब्स, चिकन मॅगी क्यूब्स.
आणि हे फ्रेंच फ्रायज हाडले हेही आमकां ऑफरां मेळ्ळे आणि बरें हाय सवाई हाय सो आमी हे घेयला पॅकेट आणि हो आमी हे बर्गर हे गेले ब्रेड गेले बर्गर ब्रेड गेले ओके जालें कशें मग ओके फ्रेंड्स सगळें आमगे जालें शॉपिंग हेचोय आमी तू घेयला आनी आमी एक न्हू टेट्रा बॉक्स घेयला दुदाचे ओके फ्रेंड्स आनी तुमकां सांगता कित म्हाका ऑफरां पडलें ओके तुमकां हांव सांगता ऑफरां म्हाका कित मेळटे सो थिंगा ऑफर चलता सद्या आतां मॅक्सना आनी थिंगा 1000 एंड अबाव जाल्यार तेंगे कितें अशें करून हा 1 kg ऑनियन आनी 1 kg पोटेटो मेळटाय आनी 30 रुपीसां तेंगेले 1 kg ऑनियन आनी पोटेटो दोनी घेल जाय दोनी पॅकेटांचे 30 रुपीस आनी हे टेट्रा पॅक बॉक्स दुदाचे तेंय बी तुका 30 रुपीसां पडटा अबाव 1000 जाल्यार बील ओके आनी रवा मेळटा 10 रुपीसां पडटा आमकां रवा ऑफराचे तुगे तरी बील तरी 1000 एंड अबाव म्हणजे 2000 जाले 1500 बी जाले जाल्यार तुका रवा मेळटा 10 रुपया पडटा ओके फ्रेंड्स सो हे तेंगे ऑफर चलताय आनी जायते सो फ्रेंड्स थिंग न्हू जायते भाशे ऑफर चलताय आनी बाय 1 get 1 जायते हा ऑप्शन पास्ता हा सो जायते भाशे हा आनी आमी थिंगा गेले आमी बोगलेरूय बी पडले सो आमी तेका लागून थिंगा गेल्ली आनी आमकां चड शॉपिंग करपा नासलें सो कितें इम्पोर्टंट आहा तें आमी घेयलेलें सारकें जाय तें आनी तुमकां तर वचपा जाय जाल्यार तुमी ट्राय कराय थिंगा सवाय पडटलें बी आनी ऑफरूय मेळटलें ओके फ्रेंड्स फ्रेंड्स आयज आमगे न्हू जेवणाक चिकन शाकोती करताय आनी चिकन शाकोती आमगे आमी गरम मसाला ऑलरेडी काडून दवरताय न्हू तुमकां सांगलो हा पयली व्हिडिओचेर सो आमगे रेडी आहा फकत आमी सोय भाजतली कांदो आनी लसूण आले आनी जी कोथमीर मातशें फ्राय करतली आनी मागीर वांटून घेतली सोये बारा सो मामी आयज आमगे चिकन शाकोती आनी कितें रायसू वायट रायसू शीत आनी कोडी ना आयज शाकोती शीता बारा सो आमी लोकां हाय करूया सगल्यांक फ्रेंड्सांक ओके फ्रेंड्स तुमकां दाखयता हांव मागीर शाकोती जालें म्हणटकूच सद्या करता ती मामी मिक्सराक घालता आतां वांटप करता सो फ्रेंड्स बाब आमगेलो बिस्कीट घेवन वयता आनी सगळो तो आपूण आपल्यागे काम करता आतां फोडपाचें पिड्या करपाचें ओके सो फ्रेंड्स चोय आतां आमी ग्रॉसरी हाडून दिया चोगली चोय बरी करून स्टोर करून दवरता आनी चोय बरें करून मांडला हें आनी आमी दवरता आनी अशें करून दवरता जाल्यार बरें पडटा वार बीर लागना पिड्या बी जायना ताका लागून स्टोर अशें करून दवरताय फ्रेंड्स आनी मागीर तुमकां दाखयता ओके सो फ्रेंड्स आमगे आयज न्हू अशें जेवपाक बाबा घेयना ताका लागून सारको व्हिडिओ काडूंक मेळना अशें जेवण आमगे आयज शीत आनी चिकन केला चिकन शाकोती केल्या सो आमी सगळीं जेवपा वयताय फ्रेंड्स मागीर मेळटा बाब चोय कार्टून चोवपा व्यस्त सारको आतां टीव्हीचेर कार्टून लागलो न्हू तसा चोवपा चोय फ्रेंड्स आयचो ब्लॉग तुमकां केसो दिसलो मुगे तर तुमकां ब्लॉग लायक जालो जाल्यार प्लीज मुगे व्हिडिओ लायक कराय चॅनल सबस्क्रायब कराय मुगे चॅनल सबस्क्रायब कोणें केलें ना जाल्यार आनी शेअर कराय कमेंट कराय सो फ्रेंड्स हांव मुगे हिंगा ब्लॉग एंड कोता आयचो आनी हांव तुमकां नेक्स्ट ब्लॉगा मेळटलें सो टील देन बाय फ्रेंड्स आनी मेळया तुमी सगळ्यां तुमकां नेक्स्ट ब्लॉगा सो बाय